असे तुम्ही या आणि सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज आमी कोरगांव सुकाळ्यान हांगासर आसा आनी हांगासर खूब वर्सां हांकां आमच्या स्ट्रीट लायट नासलेली, ताका लागून आयज हांगा ही स्ट्रीट लायट हांगासर घातलेली आसा, इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगासर उपस्थित आसलेले आमचे कोरगांव गांवचे मेंबर्स, तशेंच आमचे गांवचे सगळे भाव आनी भयणांनो. तशेंच काम आसतलें म्हणजे आतां खूब कडेन आमी स्ट्रीट लायट ऑलरेडी पेडण्यान खूब कडेन आतां स्टार्ट केल्ले आसा आनी तरी पूण आनिकूय काम चालू आसा स्ट्रीट लायटीचे. आनी तशेंच ट्रान्सफॉर्मराचेय बी खुबशे ट्रान्सफॉर्मर आतां आमी नीव घातलेले आसा आनी आमचो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट, आमचो मिनिस्टर, आमचो ढवळीकर सर हेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा आनी आयज आमकां पेडण्यान सगळे कडेन लायटी ह्यो पेट्टा ते कारण तेणी आयज आमकां बरें बॅकींग दिल्लें आसा आनी तेणी सगळे कडेन आमचे जे पळय आमी फायली करतात तितले फायली आमचे बरें फास्ट एज फास्ट तेणी पास करून दिल्ले आसा आनी अशेंच तेणी काम करचें. तशेंच आमच्या प्रमोद सावंत सर आयज बरें काम करता आनी पेडण्यांक लागून बरो सपोर्ट दिता. असोच तेणी आमकां फुडें सपोर्ट दिवचो आनी अशेंच पेडण्यान बरें डिवेलप करून हांव दाखयतलो. आणि एक प्रवीण एक आयज प्रोग्राम जालो स्थानिक सरपंच ना आनी लोकल पंच ना किंवा तांकां इन्वायट बी करूंक नासले. मेंबर आसा न्हू सगळे? सगळे ना, मेंबर एकच दिसता आमकां, पण लोकल हांगाचो जो पंच आहा पळय तो ना. ना, तेंचें कितें तरी कारण आसतलें, त्या कारणान ते येवंक नासतले. ओके, ते काय प्रॉब्लेम ना. ते सुकाळ्यान हांगा आसा. हांगा पयला की खूब जुनो रोड आसलो, खांबे नासले, स्ट्रीट लायटी नासले. नियर बाय जर जंगल एरिया आसा जाल्यार पळयत जाल्यार चडशे गवारेडे बिबटे येताले. लोकलांक आमच्या खबर आसले, तेंचे खूब वर्सां पयलीं मागणी आसली. सरान आयल्या बरोबर ही फुलफील केल्या, त्या बद्दल हांव सगळ्या वतीन सराचे धन्यवाद मागता आणि हेच्या फुडें अशीच कामां जातली अशें मागता. आनीक जी सराची 2 वर्सां उरल्यात, म्हाका दिसता भरपूर डेव्हलपमेंट वर्क केला आमी. भितर हे लायटीचेय केला, उदकाचो तर प्रॉब्लम कोरगांवसून आमी सॉल्व केला. हेच्या फुडें आनीक जी पेंडींग कामां आसा ती बेगिना मार्गी लागतली अशें सगळ्यां कडेन आमी ग्वाही दिता आणि म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. आमी आतां बरीच हे 2 वर्सां पळयता की सर ज्या जिद्दीन काम करता त्या जिद्दीन ही जो प्रोग्रेस आसा हो प्रोग्रेस जायत आसा, आमकांय दिसता, सगळ्या लोकांकय दिसता. आणि त्यामुळे सरांक एक परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता की ही जी टर्न ओवर आसा ही जावन बऱ्या भशेन फुडली टर्न ओवर तांकां मेळची अशी मी परमेश्वरा कडेन अपेक्षा करता, प्रार्थना करता. म्हाजे 2 शब्द सोंपयता.